गोवा एड्युकेशन बोर्ड जे जोड पावल्यान आज आमी सकाळच्यान जे हांगाची भुरगीं जी स्कुलांक वयताली म्हणजे फ्रॉम मिराबाग उडेल आनी ह्या वाठारांत कलेक्ट करून जी भुरगीं वयताली स्कुलाक तेंच्यान आयच्यान आमी ही बस थ्रू कदंबा कॉर्पोरेशन ही लॉन्च केल्ली आहा. आतां हेजो रूट सकाळी हांगाच्यान चालू जातलो पूण ताका आनी रूट मागीर मदीं आमी सांगतले. सो ही भुरगीं सर्वोदया गार्डन एंजल बाकीची स्कुलाची भुरगीं जांकां हांगा एक्चुली ट्रान्सपोर्ट ना, लोकल ट्रान्सपोर्ट ना आनी तांकां खूब त्रास जाताले स्कुलाक. हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी तशेंच डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाची कलेक्टर एग्ना क्लेटस ताका थँक्यू म्हणटा की खंय तरी ही बस आमकां दिवन जी खूब वर्सां आमी मागताले ह्या रुटार बस दिवपाक ती आज आमी इनॉग्रेट करता. हांव सगळ्यांक पोलीस खातें सरकारी भुरग्यांक त्रास जाताले इतले वर्सां तांकां आज सुटकारा असो मेवलो अशें आमी म्हणूं शकता आनी तांकां इतलेंच मागता की बस बरे भशेन यूज करची, आपणाची बस कशी सांबाळची अशें म्हणून परतून एकदां डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी DMFचो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराचे हांव थँक्यू म्हणटा. दीस बस वील बी यूज बेसिकली आमची गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुली आसा आमचे खामोमोड आमचे मेन ऑनर आमचे गांवमड तितून भितर दुसरी भुरगीं वयतली. सो इट इज एकूच स्कुला खातीर न्ही, ड्रॉप करीत दितली पिकअप करून वयतली आनी ताका ड्रॉप करतली. सो तितून भितर रूट आतां सद्याक आयचो एक दीस चालू जातलो कित्याक हांगा पयलीं एक प्रायवेट बस चलताली आनी ते प्रायवेट बसीक आमी आतां आयच्यान बंद करतले आनी तो रूट मागीर सारको मेकअप करून खंयच्यान आनी कलेक्ट करून अशें करून ते फुडें वयतले. ताका लागून हो जो इनिशिएटीव घेतला ताका लागून सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा की जी भुरगीं टायमार पावनाशिल्लीं थोडीं स्कुलां फॉर एक्झाम्पल चंद्रभागा स्कुलाच्या हांगच्यान 2 किलोमिटर पयस आहा सो तांची बरी वेवस्था जातली. बाकीचे हायर सेकंडरी आसतल्यो गव्हर्मेंट कॉलेज आसतल्यो हे सगळे भुरग्यांक टायमार पावपाक म्हाका दिसता ही वेवस्था जी सरान केल्या ताका लागून सराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. The voice for Coin.